उपद्रवी पीएफआयचेर टेरर फंडींग, ट्रेनिंग, कट्टरवाद पातळिता म्हणून देशभरांत बंदी. केंद्र सरकारान राजपत्रक केलें जारी. फाटल्या कांय दिसांनी पीएफआयचेर एकूण 200 मायज कार्यकर्त्यांक घेतल्यात ताब्यात. लंपी व्हायरस गोंयांत पावलो, 8 गोरवांक बादलो, 15 दुबावीत. खात्याचो संचालक म्हणटा गोरवां भायल्यान हाडिल्ली, चड केशी फोंड्या. वाशिनाची मोहीम चवथी आदींच सुरू. 46 स्क्वेअर किलोमीटर वाठार खाजगी रान म्हूण अधिसूचित करपाचो रानां खात्याचो आदेश. सपक्षकारांचे सर्वे नंबर कुशीक दवरून बाकीची रानां जातली अधिसूचित. शिंदे सेनेक सुप्रीम कोर्टात जैत, आता शिवसेनेचे चिन्ह कोणाक ते वेंचणूक आयोग थारायतलो. शिंदे सेना खंय आनीकय एफिडेविटा दितली सुप्रीम कोर्टात. तोरशा पेडण्या किलर झोन कंटेनर मोटारीच्या ॲक्सिडेंटात बायल भुरग्याक आपताक मरण, बापूय क्रिटिकल. हायवे अधिकारी बेजबाबदार, लोक फुर्योज. फक्त व्हायट कॉलर जॉबान जावचे ना, कष्ट करता पिकयता ताका सरकार आदार करतलो, सबसिडी दितलो, उत्पादनूय घेतलो. पोन्न्या गोंया शेतकी कॉलेजीच्या उक्तावणाक मुख्यमंत्री उलयलो. रस्त्यार ऑयल, खोर्ले ते कुणय गेट मेरेन कितलेशेच जाण आडवे, ट्रकान पातळायली ऑयल. पुलिसांचो माती घालून तात्पुरतो उपाय, पावस पडल्यार नाक मारपाची परिस्थिती. कला अकादमीच्या बांधकामाविशीं आरोपात तथ्य उस्तूंक 3 वांगडी तंत्रीक समिती नेमची, दक्षता खात्याची सरकाराक चवकशीची शिफारस. कागाळ्यांनी प्राथमिक तथ्य. चोर्ला घाटात ट्रक जड मालवाहू गाडयांक एंट्री बंद म्हूण खबर नाशिल्ल्यान केरी चेक पोस्ट कर्नाटकांतल्यान कितलेशेच ट्रक आयतारा राती सावन हुमकळ्ळे, निमाणे फायन मारून सोडले. कस्टमर केअर एक्झिक्युटिव्ह म्हूण येवपी अनवळख्यांकडच्यान सादूर रावात, वास्को पीआयचो उलो. बेकायदेशीर रावपी बांगलादेशींक सोदूंक वास्को टॅनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम. देशात कोविडाच्यो नव्यो 3000 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 42,000 वयर. गोंयांत नव्यो 21 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 279. दसका आदी सुवात थारावनूय कब्रस्तानाचें काम जायना, हायकोर्टाची मडगांव पालिकेचेर बडी. जमीन दोंगुर्लेर पीडीएचो रिपोर्ट म्हूण पालिकेचेर रजाव. कोर्ट म्हणटात दोंगुर्लेर कितली ती सांगात. गोंय रॅबीज मुक्त उरचें म्हूण राज्याच्यो शिमो लागपी 4 तालुक्यांनी एनिमल हजबंड्री वर्सभर वाशीन मोहीम. संवसारीक रॅबीज दिसा निमतान 1 नोव्हेंबर मेरेन मोहीम. सुप्रीम कोर्टाच्या संवैधानिक खंडपीठाच्यो सुनावणी सुरू जाल्यो. लायव्ह स्ट्रीमीर पयल्या दिसा 3 मुखेल खंडपीठाचे कामकाज लायव्ह. इतिहासीक निर्णयाक देशभरांतल्यान येवकार. अर्थीक मागासा खातीर 10% आरक्षण कोटा विशीं सुप्रीम कोर्टाचे संविधानिक खंडपीठाची सुनावणी पुराय. सरन्यायाधीशाच्या खंडपीठान 10% ईडब्ल्यूएस कोटाचेर निकाल दवरलो राखून. काणकोण पालिकेक 15,000 सकयल्या जनसंख्या वळेरेंत इंडियन स्वच्छता लीग पुरस्कार. 17 सप्टेंबराक स्वच्छता अभियानात वांटो घेतिल्ल्या सगळ्यांचे नगराध्यक्षान मानले उपकार. गोंय टुरिझमाचे राष्ट्रीय पांवड्यार येश. राष्ट्रीय टुरिझमाच्या पुरस्काराच्या 4 विभागांनी येस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जपानात आदले प्रधानमंत्री शिंजो आबे हाचे निमाणे यात्रेत जालो वाटेकार. भारताच्या वतीन शोक संदेश. संवसारभरांतल्यान 100 वयर देशांच्या फुडाऱ्यांची हजेरी. फामाद ज्येष्ठ अभिनेत्री पद्मश्री आशा पारेखाक दादासाहेब फाळके पुरस्काराची घोशणा. 30 सप्टेंबराक भेटयतले पुरस्कार. मार्केट निगेटिव्हार उक्तें. सेन्सेक्स पडले 300 पॉयंटांनी 56,807चेर उक्ते. निफ्टी 16,888.